सगळीं उबी रावया. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोतमंता देवा सोर पदवेदार बापा स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या समया तो पवित्र आत्म्यावर वीन गर्भ सांभाळलो आंकवार मारयेतान चलमलो पोचपा काल ताणें कोस सोंसले ताका कुस्सात जोडलो तो मेलो आनी ताका आनीक पिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला तुयेतान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोतमांता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सोबेक भोगतांचो एकतार पातकांचें बोगसणे कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मारये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. नियाळुया आमी उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर जॉर्दान नदींत जेजूचें स्नान. संवसारभर देवाच्या मोळ्यांत वावुरतले आमचे यादनीक भाव आमच्यो माद्री भयण्यो तांकां सगल्यांक कोविड-19 हे मारेकार पिडेंतली निवारूंक आनी हे पिडेन जी मरून गेल्यान तांकां सर्गीचें सूख फावो जावं ह्या मिस्तेरांत आमी मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मारये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेसू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेसू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेसू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदां काल आमेन. म्हज्या जेसू बगोस आमकां निवारण कायम कोणाच्या उज्यांतली ओ स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलोल्या. दुसरो मिस्तेर काना गांवांत लग्ना वसऱ्यान जेजूची आप परगोटणी. देवाचे उतर जावन आसा चिवे आनी सुडसुडीत. देवाच्या उतराक बोळ आसा आनी कोविड-19 हे मारेकार पिडेक आमकां एक मजबूत पेकोवणी दितोले हातयार. देवाचें उतर आमकां पेकयता, आमचें जिवीत बदलता. देवाचें उतर आमी वाचुया, नियाळुया आनी तोंडान तें सगल्या वेळार उच्चारुया आनी देवाचो पेकोवणीचो हात अणभवूंक ह्या मिस्तेरांत मागुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तांडणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा
मध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूत येसू भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मोरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा मध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूत येसू भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेसू बोगोस आमकां निवार आमकां कोणांतल्या उशांतली और स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलोल्या. तिसरो मिस्तेर देवाच्या राज्याची पोरगोटणी. आयज मनीस कोविड-19 हे पिडेक लागून भिरांतीन जियेता. मनशाचेर आकांत आयला, संकोश्टांत सांपडला. असल्या वेळार जेजू आपल्या उतरांतल्यान आमकां म्हणटा, भियो नाका, हांव तुज्या सांगाता आसा. जेजूच्या उतरांचेर आमचो विस्वास दवरून आमची पावलां फुडें मारूंक आनी जेजूच्या हातांत आमचें जिवीत घालूंक ह्या मिस्तेरांत आमी मागुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आणि आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आणि आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आणि आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मारिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तूं सोपूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तूं सोपूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तूं सोपूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तूं सोपूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तूं सोपूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तूं सोपूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तूं सोपूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तूं सोपूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तूं सोपूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनवती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मारिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे तायेसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत येसू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदां सदां काल आमेन. हे म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोणांतल्या औषधांतली और स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलोल्या. Agua agua surexundori, na cui surus condusri, tu ci sam karavoshi. चौथो मिस्टर जेजूचे रुपांतर. देवाचें उतर आमकां सांगता. देव जोर आमचे वाटेन आसा आमचे राळ कोण आसत म्हणटूच क्रिस्ताच्या मोगातावन कोण आमकां तोडून काडीत. उपद्रे तोडून काडटले, अडचणी वो दुमाळो बी, भूक आनी विंगडेपण, संकोश्ट वो तोरवार बी. आमचो देव मोगाळ आनी जे संकोश्ट ह्या संवसारांत आयल्यात ते तो आमचे वेले नपयत कोत्तलो. आनी कसलेय संकोश्ट आमचेर आयल्यार ते देवा सोशिल्ले आमकां पयस व्हरूंक शकनात. पूण अदीक देवाक लागीं येवंक ह्या मिस्तेरांत मागुया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बोगशिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा अस्त्र्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा अस्त्र्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा अस्त्र्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा अस्त्र्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा अस्त्र्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा अस्त्र्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा अस्त्र्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा अस्त्र्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा
उस्तऱ्या मोदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो आपूच येसू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलोले सुरवेस्पो तुझे ताहेसा उस्तऱ्या मोदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो आपूच येसू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मुयमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. हे म्हज्या जेसू बोगोस आमकां निवार आमकां एम कोणांतल्या उशांतली और स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलोल्या. पांचवो मिस्तेर मिसाच्या बलिदानाची स्थापनी. देवाचें उतर आमकां सांगता, तुमी देवाचें मंदीर आनी देवाचो आत्मो तुमची सोवे तिकान करून आसा म्हूण तुमकां खबर ना. आमची कूड सावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर. आमी तें नितळ दवरूंक गरज आसा. जशें कोविड-19 हे पिडेक लागून आमी जायती काळजी घेता. ही पिडा आमकां लागून आसा. आमी सॅनिटायझर वा हेर वस्तूंचो वापर करता. पूण आमच्या आत्म्याचें कितें काय? आत्मो नितळ सांबाळूंक आमी काळजी घेवंक ह्या मिस्तेरांत आमी मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मारिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. उस्तुऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेसू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. उस्तुऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेसू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. उस्तुऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेसू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. उस्तुऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेसू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. उस्तुऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेसू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. उस्तुऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेसू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. उस्तुऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेसू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. उस्तुऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेसू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. उस्तुऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेसू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पोत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पोत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदां काल आमेन. हे म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां हे कोणांतल्या उज्यांतली ओ स्वर्गार सगल्या आत्म्यान बो करून चड गरज आसलोल्या. नोमान राणीये काकुदीचे माये तुझके आमचे जिवीत अमृत आनी बरवासो आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका ओलो मागतां. या दुखाच्या कोणान स्कास सोडून रोदन करून माये तुका प्रार्थना. आमचे दया शरातीनी तुझी काकुदीची नदर घाल. तू कोण वाडे आनी मोगाळ दुलोप आंकवार मारे हे पोदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाचे माये आमचे खातीर माग जेजून बसयला ते आमकां फावो जावच्या. आमचे बापा सुर्गींच्या जे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मारये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदां काल आमेन. आपले जीवित तुका भेटून तुझे कुटुंब एकठांय जाता. भावात विश्वास भोगून जाता तुझे कुटुंब एकठांय जाता. भावात विश्वास भोगून जाता. बाबू बिण्णू सगल्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोललो हो दीस हांव दिता काय म्हणटा आनी ह्या सेमीस बी दिता ते ओतम्या जुजे कायतान फेर्नांडीसाचे पसत तशें मिसान मागूंक लायला ओतम्या मारियो आल्युशो दाकोस्ता हाचे पासत आमच्यो गोरसो आमची मागणी हे मिसान दवरून मागतना उगड्या सुरया आमकां कोणी तरी म्हणलेलें म्हजे खातीर माग वो आमी कोणाक बासान म्हणलेलें हांव तुजे खातीर मागतलो पिडीन कश्टावतल्यांक मतीन धरून आमची सण एकल्याची गरज देवा मुखार धरून ही मिसाची भेट भेटूया. आयज ह्या नव्यानाची मांडावड करतल्या गोटणी बाट आनी तेंबी ह्या विभागाच्या बाबा भयणान पासत मागुया तांच्या कुटुंबा पासत मागुया तांच्यो गरजो देवा मुखार उबारुया. बरोच बरे कोरोना महामारीक लागून मरून गेलेल्यांक स्वर्गीचें सूख पिडेन आसलेल्यांक दोनूय देवाची पेकोवणी काळजा मोतीन भिरान घेवन जी येतोल्यांक दोनूय देवाचें बरेंपण मागुया. आमकां देवान बरेंपण दिलां देवाचे उपकार आठोवया आनी देवाचे उपकार आठयता आसतना जावं मागीर हांगासर जावं मागीर हे टीव्हीचेर वो युट्यूबाचेर हे मीस पळयतले तांकांय
तांच्यो गुरसो देवा मुखार उबारून ही मिसाची बेल भेटूया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयचो विशय शांती पसरावया जेजूचे गोवाय जावया. आयच्या समाजांत शांती जायती उणी जायत गेल्या. वेता थंय जोगणी दुस्मानकाय उचांबोळाय दिसून येता. आयज जायत्या कुटुंबांनी वाड्यांत गांवांत शांती बिगडल्या. जायत कोडये आमच्याच व्हडपणाक आनी आपलेपणाक लागून आनी ह्या वरवीं बावतिस्माक मेळिल्ली शांती आमी ओगडायल्या. जेजू जावन आसा शांतीचो कुंवर आनी शांती विस्तारूंक तो वावुरलो. सायबीणमायन आपल्या जिवितांत शांतीन जियेली आनी आपले सोंबोन सोगल्या ताईं मजबूत केले. आयज कोविड-19 हे मारेकार पिडेक लागून मनीस भिरांतीन जियेता आनी उचांबोळाय मनशाच्या काळजांत उपजल्ल्या. पूण जेजू आपल्या उतरांतल्यान आमकां म्हणटा, हांव तुमकां शांती दितां. संवसार दिता तशी हांव ती तुमकां दिना. तुमचें काळीज उचांबोळ जावन दिवं नाकात. हींच जेजूची उतरां काळजा मनांत दवरुया आनी मागण्यांतल्यान जेजूक चिकटून रावंक आनी शांती आपणावंक आनी शांतीचेर दूत आमी जावंक पावंक ह्या मिसा बलिदानांत बापाची कृपा आमकां मागुया. शांती हाडटले आनी शांती पसरायतले मनीस जावं ना देखून देवाच्या एकामेकाचे बोगसणे मागूंक म्हणया. हांव पाकी सोपतवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आनी आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोतवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kaklutku, Somia kaklutku, Krista kaklutku, Krista kaklutku, Somia kaklutku, Somia kaklutku. प्रार्थूया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, आमी पातकी आसल्या ती तुजे कृपे प्रमाणीक जाता आनी दोडदिली आसली ती आतां बागी जाता. तुज्या कोन्याचो आनी देण्याचो फोड पळोवंक आमच्या बाबा भयणां वरवीं आमचो बावाट पसरूंक आमकां आयती कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता नाराज ओट चलयता सासतांच्या सासता. आमेन. धोर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. मोठी उजोत जाल्या उपरांत उबो रावून पेद्रोन तांकां म्हणलें, भावानो भयणीनो, विदेशांनी म्हज्या तोंडांतलें शुभ वर्तमान आयकूंक आनी भावार्थाक वेंग मारूंक पयल्या दिसांनी तावन देवान म्हाका विचून काडलो म्हूण तुमी जाणात. आनी काळजां वळखता त्या देवान आमकां दिल्लो तसोच तांकांय पवित्र आत्मो दिवन तीं आपणाक मानतात म्हूण दाखोवन दिलें. भावार्था वरवीं तांचीं काळजां नितळ करून आमचे आनी तांचे मोदें कसलीच अंतोर ताणें करूंक ना.
म्हणटोच आमच्यान न्हय म्हूण आमच्या पुर्वजांनी व्हरूंक जावंक ना तसलें जूं शिसांच्या माथ्यार घालून तुमी कित्याक म्हूण देवाची परिक्षा करूंक सोदतात? सोम्या जेजूचे कृपेन तांकां तशेंच आमकां तारण मेळटा म्हूण आमी सोत मानता. जमलोलो सगलो लोक ओगो रावलो आनी बार्नाबास आनी पावलू आपणा वरवीं देवान विदेशां मदें केल्ल्या सगल्या खुणांची आनी विजमितांची खबर सांगताले ती आखे सोबेन आयकली. तांचें उलोवप जातूच जाकोबान अशें म्हणलें, भावा भयणीनो, म्हजें आयकात. आपल्या नांवाक भेटयलोली विदेशां मदली एक पोरसा सुरवातेक तावन विंचून काडूंक देवाची खुशी जाली म्हूण सिमावान तुमकां आतांच सांगलां. आनी हें प्रवाद्यांच्या उतरा प्रमाणें सारकें आसा, कित्याक अशें बरयलोलें आसा, ह्या उपरांत हांव परतून येतलों आनी दाविदाचो मोडोन पडलोलो तोंबू नव्यान ताणटलो. तो हांव गोरतानांतलो उबो करतलो आनी नव्यान बांदतलो. तेन्ना सगलीं मनशां सर्वेस्पराक सोदतलीं. म्हज्या नांवाक भेटयलोलीं आसात तीं सर्व राष्ट्रां. जाणें जायत्या काळा तावन हें कळीत केलां तोच सर्वेस्पोर अशें सांगता. म्हणटोच म्हजें मत अशें, देवाशी परतून येतात त्या विदेशांचें जिवीत आमी अवघड करचें न्हय, पूण तांणी कुड्ड्या देवांक भेटोवन बश्टायलोल्यो वस्तू खावच्यो न्हय, पोजोडपण पयस करचें आनी गोमटी पिळून मारलोले मोनजातीचें मांस आनी रगत खावचें न्हय. इतलेंच सांगून आमी तांकां एक चीट धाडची. कारण सगल्या शारांनी मोइजेसाची समूड परगट करपी आदल्या काळार तावन आसात आनी दर सोनवारा देवस्थानांनी ती वाचतात. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावन दी. सगल्या पोरसांक कळयात देवाची कौतीक विजमितां. सगलीं म्हणुया. सगल्या पोरसांक कळयात देवाची कौतीक विजमितां. नवें गीत रचून गायात, परमेश्वराक वाखाणात. शेकान शेक प्रितुमे वयर देवाक सोद गितां गायात. जबाब. सगल्या पोरसांक कळयात देवाची कौतीक विजमितां. परमेश्वराच्या मानाक गितां गायोना घोडात. वयर काडात नांव देवाचें, परगटात तारण ताचें. जबाब. सगल्या पोरसांक कळयात देवाची कौतीक विजमितां. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रां मदें गाजोयात. सगल्या पोरसांक कळयात ताची कौतीक विजमितां. जबाब. सगल्या पोरसांक कळयात देवाची कौतीक विस्मितां. परमेश्वर एकलोच राजा. राष्ट्रांनो गाजोवन सांगात. ताणें तीर केला संवसार, नितीची ताची राजवट. जबाब. सगल्या पोरसांक कळयात देवाची कौतीक विस्मितां. उद्गार. Sui sui sorves pora, sui sui sorves pora, sui sui sorves pora, sui sorves pora, sui sui. जेजू म्हणटा, म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी तीं म्हजो पाटलाव करतात. Sui sui sorves pora, sui sui sorves pora, sui sui sorves pora,
सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जो आम्हा परमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोव्या. जेजून आपल्या शिष्यांक म्हणलें, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो केला. म्हज्या मोगान रावात. हांवें म्हज्या बापाच्यो आज्ञा सांबाळल्या आनी ताच्या मोगान हांव आसां. तशी तुमी म्हज्या आज्ञा सांबाळशात जाल्यार म्हज्या मोगान रावतल्यात. म्हजी कुशालकाय तुमचे सवे आसचे खातीर आनी तुमची कुशालकाय पूर्ण जावचे पासत हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्या. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणली तुका क्रिस्ता. बाबा भयणीनो, समज कोण एकलो देवा उतर परगटिता, चोवपा कितू जाण येता तें सांगा या दोनी कडेन. आनी दुसरें कोण दोग जाण मुठीमान एकमुखा सारके रगत वारेन झगटाय, खूंय सुबेज क्रावड आसतलो, लोक सुबेज थंय आसतलो. एकलो देवा उतर परगटिता, दुसरो दोग जाण आहा दुसरे कडेन दोग जाण मुठीमान एकमुखा फोण झगटाय, खूंय सुबेज लोक आसतलो. बरें, इतू भाग्यवन जायना काय देवा उतर परगटीता म्हण थिंगा झगडी जाताय, थिंगा सुबेज आसताय. कितें आसताय? मार रे तेका, फोड रे तेका म्हणून. आनी कोणें तर मार गेलो जाल्यार तेका तेच तोखणाय करूं. पूण रागान जाताय त्यो वस्तू शांतीन जाताय काय? शांतीन जाताय त्यो वस्तू रागान पिड्यार जायनाय काय? शांतीन जाताय त्यो वस्तू मोतीन राग आसल्या जातल्यो काय? बाबू भयणीनो, दोन समुदाय रावताल्यो. एका वदान क्रिस्तांव, एका वदान हिंदूची, एका वदान मुसलमानाची. एलिसांवाचो वेळ पावलो म्हणटच तांच्या मदें सदांच झगडीं घालताले. आनी तांच्या मदें सदांच झगडीं घालताले तेन्ना कितें ना कितें तांकां म्हणप, कितें ना कितें तांकां करप. त्या वर्साक जाल्ली ती वस्त अशी, कोणें देवळान गायेचें मांस हाडून उडयलें आनी तांच्या मस्जिदान दुकराचें मांस व्हरोन उडयलें. आनी दोनूय समुदायो एकामेका सवेन झगडूंक लागल्यो. आनी इतल्यो झगडूंक लागल्यो की तलवारी घेवन एकामेकाक जायत्यांचो जीव ताणें देखून काडलो. आनी अश्यो वस्तू चलताल्यो तेन्ना कोण एकल्यान तांकां बाराबर दवरले आनी एक विचार केलो. एक सांगा, तुमी दोगोय सगोण एकामेकाक जिवेशी मारून रोगतां वारयता ते एक वस्त म्हाका विचार करूंक जाय. तें मांस कोणें उडयलें? देवळान गायेचें मांस कोणें उडयलें? आनी मस्जिदान दुकराचें मांस कोणें उडयलें? एकामेकाक हिंदू आसले ते म्हणटाले मुसलमानांनी उडयले, मुसलमान आसा ते म्हणटाले हिंदूंनी उडयले. आनी तेन्ना ताणें विचारलें, तुमी पळयलां? आनी तुमी तर पळोवंक ना जाल्यार तुमी कशान म्हणून येता हें हिंदून उडयलें आनी मुसलमानान उडयलें म्हणून. आनी तो तांकां सजमायतालो, तो तांकां बरेपण दितालो. पूण जाली ती गजाल अशी, तांकां सजमायतालो आनी तांकां बरेपण दितालो देखून ताकाच जिवेशी मारलो. आनी ताका जिवेशी मारलो तेन्ना जावपाची वस्त आसली ती जाली. आनी ती म्हणल्यार ही लोक चिंतूंक पडलो आनी म्हणलो, हो मनीस उजवाड हाडटालो, हो मनीस आमकां विचार करूंक लायतालो, हें उडयलां तें कोणें तें पळयलां काय म्हणून. म्हणचे जी वस्त केल्या आमच्या देवळान मुसलमानांनी उडोवंक ना आनी आमच्या मस्जिदान हिंदूंनी उडोवंक ना.
जो तर तांणी तर केल्ली जाल्यार ताचेर मुसलमानांनी तर देवळांनी वायट केल्ले आनी मस्जिदान तर हिंदूंनी तर वायट केल्ले जाल्यार तो उलयता तें सोत हाका ते ओगे रावतले आसले. पूण तो आमकां विचार करून सोदूंक लायतालो कोणें केला तें पयले विचार करा. ह्या खातीर ताकाच जिवेशी मारलो. लोकां मदें शांती विस्तारूंक लागली. बाबू भयणीनो, जायते फावटी शांती पसरूंक जो कोण शांती हाडटलो ताकाच नाच करता. नाजाल्यार जेजूच्या जिवितांत पळोवया, शांती विस्तारपी ताकाच नाच केलो. ताचो भोक्त आसलो तो गांधीजी भारताक सुटका दिवंक शांतीन झुजलो, शांती पसरावंक वावुरलो, ताकाच जिवेशी मारलो. बाबू भयणीनो, जाल्यार आमी शांती करपाची काय? शांती करून आमचे फाटीर कित्याक घेवपाचें काय? आनी शांती तर पसरायलो जाल्यार म्हजो जीव कित्याक विबाड करपाचो काय? शुभ वर्तमानाची उतरां. जो आपल्याचो जीव सांबाळीत तो विबाडटलो, पूण जो आपल्याचो जीव बरेपणा बसोन विबाड करता तो सांबाळटलो. आनी हेच शांती पसरायतलो मनीस करता. आनी शांती पसरायतलो मनीस करता तेन्ना पयल्या वाचपान आमी आयकता वाद विवाद जाल्लो तेन्ना तांचो तोंटो सुटावो करूंक बरोबर आयले, शांती सुरू जाली. मोच्या मोगान रावात. बापान तुमचो मोग केला तसोच तुमी मोच्या मोगान रावात. हेच मोगाचें देणें शांती जियेतल्या मनशाक मेळटा. शांती पसरायतल्या मनशाक फावो जाता. कित्याक जो देवाचो मोग करता तो ह्याच मोगान जियेता. आनी मोगान जियेल्लो मनीस जाणा शांती कसो पसरायचो तो. मोगान जियेल्लो मनीस जाणा दुसऱ्याची असोकताय कशी मानून घेवची ती. आनी हेच खातीर आमी म्हणटा पेल्याची असोकताय सोंसणिकायेन भोगची. शांती विस्तारूंक आमकां तर जेजू आपयता जाल्यार भाग्योन पावलो आपल्याचे चिटेन जायते फावटी आमकां ह्यो बरयल्ल्यो वस्तू मेळटा. शांती तुमकां. आनी शांती म्हणटाना हीच शांती पसरावंक तो तांकां आपयता. कोणाची शांती काय ती? जेजू क्रिस्ताची. आनी जेजू क्रिस्ताची शांती पसरावंक तो आमकां आपयता जाल्यार शांती कशें पसरायतलेत काय? पयले सुवातेर देवाचेर पात येवंक शीक. जिवितांत जायत्यो वस्तू जातल्यो, जिवितांत जायत्यो वस्तू घडटल्यो ज्यो मोच्यानान तुज्यान सांगूंक जावच्यो ना, ज्यो मोच्यानान तुज्यान तांचो हाल मेळून घेवचूंक जावचो ना. देवाक शरणां येवंक शीक. आनी तातूंतली एक वस्त म्हणल्यार हे दिसांनी आमी अनुभवता ती ही कोरोना महामारेक लागून. आनी कोरोना महामारेक लागून आमची शांती पसरत चड गरजेची. आनी शांती ह्या महामारेन पासून कशी पसरोवंक जाता काय? दुसऱ्यांक शांती कशें दितलो? एका कुटुंबाचो जाल्यार दुसऱ्या कुटुंबांसान आमी तर पळयलें जाल्यार कोण ना कोण तर दुयेंत जाताच, कोण ना कोण पिडेन पडटा, कोण ना कोण भिरांतेन जियेता. देवाचेर विस्वास दवरलो, देवाचेर भावार्थ दवरलो जाल्यार शांती येतली काय? देवाचेर विस्वास दवरलो जाल्यार देवाचेर विस्वास दवरले जाल्यार आमी शांती पसरूंक जातले काय? जरूर जातली. पूण देवाचेर विस्वास आनी भावार्थ कितलो आसा तो पळय. देवाचेर विस्वास आनी देवाचेर भावार्थ कितलो आसा तो पळयतलो तेन्नाच तुज्यांनी ही शांती पसरूंक जातली. देवाचेर तर विस्वास ना, देवाचेर तर भावार्थ ना जाल्यार वयल्या वयर जियेतल्या भाशेन एका तोंडा भाशेन उदेंतीक सान वारें मारलें, उदेंतीक दक्षिणेक भागवलो, दक्षिणेक सान वारें मारलें, उदेंतीक भागवलो, उत्तरेक सान तर वारें सुटलें जाल्यार हे वदान त्या वदान मागीर घुंवलो. उजव्यान वारें मारलें, दाव्यान भागवलो, दाव्यान वारें मारलें, उजव्यान भागवलो. असलें आमचें जिवीत काय? आनी असलें तर आमचें वाऱ्यार धोलतलें हालतलें तर आमचें तर जिवीत जालें जाल्यार आमीच ही शांती पसरूंक पावचे ना. कित्याक मूड आनी ताड शांतीचें देवा सवेंसान आसा. आनी मूड आनी पाड देवा सवेंचर आसा जाल्यार हेच मूड आनी पाड ताच्यान आमी रिगूंक फावो.
आनी तातूंत तर आमी रिगून रावता जाल्यार आमी वस्त पळयल्या ती खंयच्याय रुखाचो कांदो त्या रुखान तर रावलो जाल्यार जिवाड उरता आनी जिवाड उरता आनी तो रूख दिता तसलींच फळां दिता गोड दिवची तर फळां त्या रुखाची गोड फळांच दिता आंबट तर दिवची फळां त्या रुखाची जाल्यार तो हांदोय आंबटूच फळां दिता जाल्यार गरज आसा तुजी मुळां आनी पाडां खंय आसा ती तुजी मुळां आनी पाडां जो तर शांती विस्तारपाची तुजी मुळां आनी पाडां जो तर शांती अनुभवपाची तुजी मुळां आनी पाडां तर दुसऱ्यांक शांतीन एकठांय करपाची जाल्यार तूं जरूर शांती पसरायतलो आनी तुजी मुळां आनी पाडां जो तर शांती पसरावपाची जाल्यार तुज्या जिवितांतल्यान तुजें बरेंपण येता वस्तू लिपोवन दवरूंक जायना तुजो स्वभाव लिपोवन दवरूंक जायना म्हणटात आनी तें सारकें थोड्यांक तूं सदांच फटयतलो पूण सगळ्यांक सदांच फटयतलो अशें ना आनी सगळ्यांक सदांच फटयतलो अशें ना तेन्ना तुज्या जिवितांतल्यान तूं शांती विस्तारपाचो काय तुज्या जिवितांतल्यान तूं क्रोध वो दुस्पोट विस्तारपाचो हें तुज्या स्वभावांतल्यान कळून येता आनी तुज्या स्वभावांतल्यान तर कळून येता जाल्यार थोडो तेंप कडेन सगळ्यांक फटयन सगळ्याच वेळार सगळेच सुवातेर फटोवंक जावचें ना खंय ना खंय तुजो स्वभाव दुसऱ्यांक घडून येतलो आनी ओळखूंक पावतले आनी तुजो स्वभाव ओळखूंक पावतले तेन्ना मारयेचो स्वभाव तोच आसलो शांती पसरोवपाचो आनी हेच खातीर जेन्ना लोकांनी खबर गायली जेजूचे देंवचार बसला म्हणून मारयेन केल्ली वस्त आपल्या पुताक सोदूंक आयली आनी आपल्या पुताक सोदूंक आयली तेन्ना मेळून परत गेली कित्याक जाणा आसली आपल्याचो पूत शांती पसरोवपाचो आपल्याचो पूत बरेपण विस्तारपाचो आनी आपल्याचो पूत ह्यो सगल्यो वस्तू बेस बऱ्यो करता म्हणून हीच आमची स्वर्गीची आवय आमकांय शांती विस्तारूंक आनी पसरूंक आपयता आमकां जर शांती तर दुसऱ्या सवेन तर विस्तारूंक तर आपयता जाल्यार शांतीन जियेलोली वस्तोरी ती आयज पासून तिचें आसणें आनी दिसणें हांगा थंयसर आमी पळयता आनी आमी मानता आमच्या कपेलान कार्म सायबीण आनी तिची नोवेनां करता कार्मेल दोंगरारी तो ती दिश्टी पडली जाल्यार आदल्या कोरारान हो दोंगर प्रवाद्यांत थंयसर बरेपणाचो आसलो नव्या कोरारान आमकां हो जेजू विशीं आतां आमच्याच काळांत सायबिणीचें दिसणें थंयसर आमकां बरेपणाक दिता आनी तर बरेपणाक तर ती आमकां दिता जाल्यार शांतीन दिता शांतीन तिणें दिल्लें आतां हें आमकां दायज पूण हें शांतीन दिल्लें दायज हांवें विस्तारचें आसा शांतीन दिल्लें दायज हांवें दुसऱ्या सवेन वांटचें आसा जितलो शांती वांटतलो तितली कुशालकाय दोबरात जातली जितले शांती पसरायतलो तितलो घडीक आडकोडी फुडो करूंक पडत पूण म्हणलेलें आसा एक सुरी तर आपल्याक तर पाजतेल्याक तर पाजोवंक दिना ती तशीच उरली तिचो उपयोग जायना हांव आनी तूं आमच्या जिवितांत तर शांती पसरायना जाल्यार क्रिस्तांवपण आनी क्रिस्तांव म्हणून म्हाका मान आसतलो काय उबी रावया ह्या वेळार आमच्यो गोरसो आनी मागणी बापा मुखार दवरया आमच्या बाप साहेबान बिस्मांनी पाद्रींनी आनी मोटव्याशांनी आपले कार्य फुडें व्हरतना सगल्या प्रसंगां मदें आपले पोरजे तांय शांतीन जिवंक आनी आपले पोरजेक ते नमुणे जावंक बापा लागीं मागुया Jesucia nawan Baba i magni kotuka. आयज कोविड-19 हे मारिकार पिडेक लागून जायती भिरांत आनी आकांत काळजान घेवन मनीस जियेता असल्या वेळार आमी जेजूचेर आमचो तीर बावार दवरूंक आनी आमचें जिवीत ताच्याच हातान समोरपूंक बापाची कृपा मागुया
Jesucia, nawan Bapa, e magne kotau tuka. जायतीं आमची तरणाटीं शांती सोदूंक बरी वाट सोडून वायट रस्तो तांणी आपणायला. तरणाट्याच्या जिवितांत जेजूचो मोग ती अणभवूंक पावंक आनी पवित्र आत्म्याची भरती तांकां फावो जावंक बापा लागीं मागुया. Jesucia, nawan Bapa, e magne kotau tuka. देवाचें उतर आमकां सांगता, शांती करता ती सुभागी, देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो. हें देवाचें उतर मनांत काळजांत बाळगून आमच्या जिवितांत उपरांत कुटुंबांत वाड्यांत आनी गांवांत शांती परसावूंक आमी जेजूचे गोवाय आमी जावंक पावंक बापा लागीं मागुया. Jesucia, nawan Bapa, e magne kotau tuka. आयज नवें करता ते वाडे तेंबी आनी गोडणी बाट ह्या वाड्यांतलो दर एक कुटुंब मागण्याचो मोगाचो एकचाराचो आनी शांतीचो जावंक बापा लागीं मागुया. Jesucia, nawan Bapa, e magne kotau tuka. बाबा तुजो पूत शांतीचो दूत जालो. हेच शांतींत पसरूंक तो आमकां आपयता आनी शांती विस्तारूंक आमकां आयती कोर म्हूण मागता. तुज्याच पुता जेजूचे नांवान आमेन. मोच्या बाबा भयणानो हें आमचें बलिदान सोरपत वेदांत देवा बापाक मानता तसलें आसा म्हूण मागाय. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेक आमच्या नेके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्वेस्वरा ह्या बलिदानान आमची कालती देणी आमी तुका भोक्तीन भेटयता आनी जेजूच्या अमोडीक कुळान रगत तुज्या हातांतली आमी घेता. ह्या भोव पवित्र देण्या घेण्या वरवीं तूं आमकां तुज्या एकाच अगोणीत देव सैमान वांटो दिताय. जशें आमी तुका खरेपणी ओळखूंक पावल्या तशें आमचे जिणेंत तुज्या खोऱ्या भुरग्यांची चाल सांबाळूंक आमकां कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काडसां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदी करून ह्या उत्तम काळा तुजी मोहिमेची किती आनी वाखाणणी व्हडत्या दबाच्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारथी जावन तुज्या मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बली जावन मारलोलो आनीक तो मरना पूण सासणाक आसा जिवो. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासा सगळो संवसार आनी सर्गीच्या सोल दोलबार निरंतरी गायता
तुजे मुखार. Povid, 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 dolbarato sorves porto. Povid, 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 dolbarato sorves porto. Sorganiso sorbolnia, tuja voi bova. Sorganiso sorbolnia, tuja voi bova. O sorgi, tu caso Isu. Salves por acinavi, ieta casoi. Salves por acinavi, ieta casoi. O sorgi, tu caso Isu. बाबा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची ईश्वर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूड. Jesu Jesu melo, Jesu जिवंत जाला, Jesu नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तां पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तालोलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरे आमच्या गोंवडी बापा आनी सगळे यान्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो मोसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टा गतीन मेल्ल्या समेस्तां तूं पोडसोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवा माई सांगाती तिचो पती भाग्यवन सुसे भाग्यवन दवरतान चोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदनान वैभव तुका सासतांच्या सासता. Amen. आमच्या सोडवणाऱ्याच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन दीर घेवन मुडिया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारार जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतले आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वचोन ओतरेकता.
तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें दोरमुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण त्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दियान तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयता सासनांच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेडे संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेडे संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेडे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संसाराचे पाप काडटा ती शेडेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सोम्याक वेमोचे भितरचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें बो अमोलीक मास रगत म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोरशिल्लो कुडचोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थना. कोनवाला बापा सोर्गीच्या देण्यांनी तुवें आमकां बोल्लें आमच्या आदल्या पातकी चालीक पाठ करून तुवें आमकां दिल्ले नव्या जिविताची चाल सांबाळूंक आमकां बळ दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नवीन. आमेन. आयच्या ह्या नोवेनाची मांडावळ करतेल्या तेंबी आनी गुटणी बाट ह्या विभागाच्या बाबा भयणांक देव बरें करूं. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. संवसारांतली कोवीड पिडा नपयत जावंक मागणी. सोर्गींच्या बापा आमची काकलूत कोर. स्वर्गींच्या बापा आमची काकलूत कोर. जेजू क्रिस्ता आमची काकलूत कोर. जेजू क्रिस्ता आमची काकलूत कोर. पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कोर. पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कोर. सोर पदवेदार आनी काकलूतसार बापा सोर पदवेदार आनी काकलूतसार बापा तुज्या पुता जेजूच्या तुज्या पुता जेजूच्या अमोळीक रोगतान अमोलीक रोगतान संवसारांतली मारेकार कोवीड पिडा धुवून काड. संवसारांतली मारेकार कोवीड पिडा धुवून काड आनी पवित्र आत्म्याच्या उज्यान आनी पवित्र आत्म्याच्या उज्यान तिचो वायरस उलपावन उडोय. तिचो वायरस उलपावन उडोय. भोव काकलूतसार बापा भोव काकलूतसार बापा कोवीड पिडेक सांपडून कोवीड पिडेक सांपडून कोश्टावतल्या आमच्या भावा भयणांचेर कश्टावतल्या आमच्या बाबा भयणाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुजे पदवेदार मोजोतीन आनी तुजे पदवेदार मोजोतीन हे मारेकार पिडेक हे मारेकार पिडेक इलाज मेवला इलाज मेवला तो आमकां तो आमकां गुणाक पडूं. गुणांक पडो. पिडेस्तांक पेकोवणी फावो कोर. पिडेस्तांक पेकोवणी फावो कोर. पिडेस्तांची सेवा करतल्यांची राखण कोर. पिडेस्तांची सेवा करतल्यांची राखण कोर. आनी आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार. आनी आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार.
भाग्यवंती मारये भाग्यवंती मारये तुझ्या गोपान आमी आसरो सोदता तुझ्या गोपांत आमी आसरो सोदता आमकां सांडू नाका ह्या आकांताच्या वेळार आमकां सांडू नाका ह्या आकांताच्या वेळार आमेन आमेन आमचे बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नोमान मरे कुरपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा वस्तुऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन मिम बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन